It is going to be Viva Carnival as usual after a brief scare. The Election Commission has given a green signal to organizing Carnival, provided the Carnival committees are formed as per the guidelines of the Commission, informed Joint Chief Electoral Officer in Goa, Narayan Navti, on Wednesday. कमिशनान गोंयान कार्नावाल घेवपाक परमिशन दिल्लें आसा. तांणी 3 अटी घाल्ल्यो आसा. एक म्हणजे कार्नावालाची जी कमिटी आसतली ती कमिटी फक्त गव्हर्नमेंट ऑफिसरांची आसतली आणि तातूंत गव्हर्नमेंट ऑफिसर सोडून आनी कोण नासतले अशें. दुसरें म्हणजे जे कार्नावाल पेरेड्स जातले आनी कार्नावालाचो इव्हेंट आसतलो तो सगळो इव्हेंट व्हिडिओग्राफ करपाचो आनी दवरपाचो आनी सिम्बॉल्स किंवा कसल्याचो वापर करचो न्ही आनी ती स्क्रिनिंग कमिटीन सगळी बीड आउट करची अशें. The Joint Chief Electoral Officer also informed that carnival parades by politicians cannot be allowed and expenditure on such parades will be accounted into their election-related expenditure. जे सरकारी हाजेर कार्नावाल जावपाचे आशिल्ले तांचे खातीर परमिशन दिल्लें आसा आनी हातूंत प्रायवेट कार्नावालाचो खंयच आस्पाव ना. कारण पॉलिटिशियनांनी किंवा कोणी जर कार्नावाल केलो जाल्यार ताजो जो खर्च आसा तो तांच्या इलेक्शन एक्सपेंडिचरान एड जातलो.